हांव मिनीन देव बांदार सगळ्यांक तुमकां माई मगाचो येवकार आयज हांव तुमकां दिता. कित्याक आयज जुंव आगोस्तीन हाची 77 डॅथ एनिवर्सरी, देखून आमी आजीर जाल्यात रविंद्र हॉलांत ताका फुलांची भेट दिवंक. आनी म्हटल्यार जुंव आगोस्तीनान पयलो ताणें तियात्र बरोवन मुखार गेलो आनी ताच्या फाटल्यान आमी वचत रावले. आतां कितलीं वर्सां जालीं ह्या तियात्र फिल्डांत ताणें तियात्र पयलो बरोवन आमकां एक वाट सुरू करून दवरल्या. देखून हांव ताका सर्तीचे राज हांव येता, कित्याक हो आमकां रस्तो ताणें उक्तो करून दवरला. दुसरे वाटेन हांव चड दुख्खी जाता, कित्याक हांव तियात्र अकादमीचो प्रेजिडेंट आसतना हांवें जायतो वावर केला 3 वर्सां. उपरांत म्हजे 3 वर्सांत म्हजो टायम सोंपलो आनी उपरांत आजून प्रेजिडेंट येवंक ना. ताका लागून जायत्यो स्किम्यो आमच्यो करपाच्यो आसा त्यो आडोवन व्हेल्यात. हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता जाता तितले बेगीन तियात्र अकादमीचो प्रेजिडेंट धाडून हे आमचे तियात्र उखलून दवरपाक जे स्किम्यो आसात त्यो लोकां मदीं घालपाक. कित्याक आयज लोक जायतो उगडास कोत्ता कित्याक आजून प्रेजिडेंट येवंक ना म्हणून. देखून मागता जाता तितले बेगीन प्रेजिडेंट धाडून हे लोकांची तोंडां बंद कर. मिनीन बाब, तुगे आतां तो सुकोरीन तियात्र चालू आहा आनी तुवें एक कॉलेजी भुरग्यांक हें केलां, सो तुका तियात्र अकादमीन बी कोणें कितें हॅल्प केलां? तियात्र अकादमीन कांयच हॅल्प करूंक ना, पूण एक म्हजी येवजण आसली. जेतना हांव आनी मारियो, हांव प्रेजिडेंट आनी मारियो वायस प्रेजिडेंट आसतना आमी एक रस्तो वेचून काडलो हो तियात्र कॉलेजींनी व्हरपाक, इस्कॉलांनी व्हरपाक. जेतना तियात्र आमी इस्कॉलांनी मेळ्ळें, आमकां 2 इस्कॉलां मेळ्ळीं, उपरांत आमकां कॉलेजीन गेले उपरांत आमकां 3 कॉलेजी मेळ्ळ्यो. दुसरे वर्साक 5 मेळ्ळ्यो आनी तिसऱ्या वर्साक आमकां 8 मेळ्ळ्यो. आनी हांवें पयलें ह्या भुरग्यांचे रगतांत इतलें टॅलंट आसा ह्या भुरग्यांक वयर काडपाक, फुडले पिळगेक हो आमचो तियात्र सांबाळून दवरपाक. आनी हाकाच लागून हो सुकोरिना तियात्र हांवें त्या भुरग्यांच्या हातीन दिलो आनी भुरग्यांनी इतलो बरो तियात्र करून हे तियात्र म्हजो सांबाळलो आनी तेमी नांव जोडलें. आतां भुरग्यांक जायत्यो ऑफर येतात, त्या भुरग्यांक हांवें वयर काडल्यात म्हणून जायतो लोक म्हाका शाबासकी दिता. आनी ह्या फुडें जायत्या डायरेक्टरांनी अशें करचें, भुरग्यांक वयर काडूंक वावुरचें आनी लोकांकूय सांगता तेन्ना भुरग्यां म्हणून हो तियात्र पळोवंक फाटीं सरो नाका. फुडले पिळगेक हो तियात्र सांबाळून दवरूंक जाय. ते भुरगे जावन आसा आमची फुलां आनी कोळे. देखून तुमचे लागीं मागता ह्या भुरग्यांक वयर काडपाक बरी संदी दियात आनी तियात्र येवन तुमी पळयात. नवो तियात्र अकादमीचो प्रेजिडेंट येतलो, तेकाय एक रिस्पोन्सिबिलिटी आसा न्हू भुरग्यांक तियात्रान प्रमोट करपाक? पळय, हें करूंकूच जाय, कित्याक आमी केलां आनी दुसरो प्रेजिडेंट येता ताणें येवन हो फुडें सरोन हें सगळ्या भुरग्यांक वयर काडून तजवीज करून. आनी जायतीं भुरगीं येता, इट्स अ गूड सायन. जायतीं भुरगीं आशेतात कांतरां म्हणपाक, एक्टींग करपाक. तांकां सयत दिवंक जाय, तांकां ग्रुपांत घालून आमचे बदले ताका मिसळ करून तांचे टॅलंट वयर काडून दवरूंक जाय. आमचो बाय तियात्र जुंव आगोस्तीन फेर्नांदीसाच्या मोन्नाची डॅथ एनिवर्सरी, 77 डॅथ एनिवर्सरी. आयज ताका मान दिवचे पासत हांगा आमी तियात्रीस एकटवल्या आनी देवा लागीन मागलां ताका सर्गीचो जागो फावो करूंक. आज पासून ताणें केलेले वावराचेर आमी जियेतात आनी हो वावर फुडें व्हरपाचो जावन आसा आमचो कायदो. आमकां गव्हर्मेंटान कसलोच आदार दिवंक ना, पूण एक तियात्र अकादमी दिल्या, तातूंतल्यान जायतो वावर फुडें आमचे तियात्रीस व्हरता. पूण आतां ह्या तियात्रीस अकादमीक एक ब्रेक पडला, अजुनूय हे आमचे तियात्रिस्तांक अजुनूय गव्हर्मेंटान न्यू कमिटी वेंचून काडूंक ना. अजुनूय गव्हर्मेंटूच चलयता आनी त्या पासत आमच्या तियात्रिस्तांच्या मोनान जो वावर करपाचें सोपन आसा तें थंयच उरलेलें आसा. हांव मागतां सरकारा लागीं ताणें बेगीनूच एक तियात्रिस्तांक एकठांय करून ताचो सांगात घेवन ती तियात्र अकादमीची प्रेजिडेंट कोणाकूय तरी वेंचून काडून ती तियात्रिस्तांच्या हातांत दिवची. रायटर डायरेक्टर कोंकणी तियात्राचो आयज हांगासो थोडीशी म्हजी मनांतली भावना उक्ती कोत्ता. एक वर्स जाली आमचे तियात्र अकादमीक प्रेजिडेंट अजून इलेक्ट जावंक ना. हांव मागतां
आमचे गव्हर्मेंट बॉडी जी आसा जावं स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स आनी हो इशू फुडें व्हरोन एक तियात्रीस आमचो तियात्रीस भाव कोणूय बरो एक्सपिरियन्स आसा ताका तियात्र अकॅडमीचो प्रेजिडेंट म्हूण वेंचून काडचो. कित्याक जायत्यो आमच्यो अडचण्यो आमकां तियात्रीस भावांक फेस करच्यो पडटा. नवे नवे कलाकार नवे नवे डायरेक्टर येतात तांकांय सगळी म्हायती आसना. देखू एक तियात्रीस बरो एक्सपिरियन्स तियात्रीस जर तियात्र अकॅडमीचो प्रेजिडेंट जालो जाल्यार जायत्यो सवलत्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो मेळटा त्यो ताचे वरवीं आमकां कडीक जाता. देखून हांव मागतां सरकारा लागीं बेगीन जो इश्यू सॉल्व करून एक प्रेजिडेंट तियात्र अकॅडमी तुमी आमकां दिवचो आनी हो कोंकणी भाशेचो वाव जो बॉन्ड कसो आसा तियात्र अकॅडमीचो तो फुडें व्हरोन आमकां एक संदी दिवची. कित्याक तियात्र म्हटल्यार आमच्या रगतांतलो आनी तियात्र अकॅडमी आसून आमकां जायते बरें पडलेलें आसा. तांचो एक आमकां आदार मेळटा आमी आश्वासनां जावन आमचें तियात्र फुडें व्हरता. मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टर स्पोर्ट्स एंड आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर लागीं जो एक स्मार्ट एक्टर तसो स्पोर्ट्समॅन ताणें अशो आपण आपले मतीन दवरचो आनी एक प्रेजिडेंट आमचे तियात्र अकॅडमी निवडून हाडचो. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल एंड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.